नमस्कार. सगळ्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार. पणजी दूरदर्शनाचे वतीन हांव डॉक्टर ग्लेनिस मेंडोन्सा तुमकां आमच्या ह्या कार्यावळीक येवकार दिता. तियात्राची नोखेत्रां हे आमचे खास कार्यावळीक आज आमचे मदीं आसा एक ज्येश्ठ तियात्रिस्ट, कोंकणी साहित्यीक, बरयणार, दिग्दर्शपी आनी ताचो हातभार राजकारणान आनी एड्युकेशनाच्या क्षेत्रांतूय मोठो आसा. तर आमचे बरोबर येवकार दिवया आमच्या मोगाच्या तियात्रिस्ट बाबाक आनी लोकलोकीत नोखेत्राक बाब तोमाजीन कार्दोजो हांकां. सर, आमच्या स्टुडियोन तुमकां माय मोगाचो येवकार. देव बरें करूं. सर, तियात्र असो म्हळ्यार तुमचो पयलोच मोग अशें म्हूण कळून येता. तर तियात्रान तुमचें येवप कशें जालें आनी केन्ना जालें हाचेर मातशें तुमी उजवाड घालशात. तेन्ना हांव 11 वर्सांचो आसलो. 1952 वर्सा म्हजो सर्गेस्त भाव जुआंव de Deus कार्दोज ताणें म्हाका आपल्या तियात्रान घातलो. तियात्राचें नांव अदृश्टी जिवीत. ह्या तियात्रान हांवें एक गीत म्हणलेलें, पूण त्या उपरांत आमी सायप्यां वर्साच्या वर्सा, सायप्यां म्हळ्यार कांदोळीन पडटा, वर्साच्या वर्सा फेस्ताक तियात्र करताले. त्या तियात्रांनी वर्साच्या वर्सा न्हेसप म्हाजें जातालें आनी हांव गितां म्हणटालों, कॉमेडी रोल करतालों, मागीर जोड गितां म्हणटालों. आनी जेन्ना म्हज्या भावान 1962 वा 63 वर्सा आपलें बिझनेस सुरू केलें, तो मातसो बिजी जालो आनी तेका लागून 1964 वर्सा हांवें म्हजो पयलो तियात्र बरयलो आनी त्या तियात्राचें नांव जावन आसलें खाशा भयण. 1964 वर्सा आनी सायप्यां फेस्ताचे परबेक दाखयलो. सर, तुमचे जायते हांवें तियात्र पळयल्यात, जातून राजकारणूय आसा, समाजीक विशय आसा आनी जायते जळटे कंटेम्पररी इश्यूज, करंट अफेर्स आसात. आनी म्हाका दिसता की तुमी राजकारणान आसलेल्या खातीर हे तुमकां लागशिल्ल्यान हे सगळे विशय अनुभवूंक तुमी शकल्यात आसतले. ताचो कशे परीन तुमच्या तियात्रांचेर प्रभाव जाला? आयक, खरेपणी रियल राजकारण म्हणटा तें हांवें माय एक्टीव पार्टिसिपेशन वॉज ओन्ली आफ्टर 1994. पूण त्या आदीं पंचायत राज, आनी ह्या पंचायत राजान 22 वर्सां हांव सरपंच म्हणून आसलो आनी तेच सरपंचाचे कोदेलीर बसोन म्हाका जायते विशय आमच्या गांवांचे कंप्लेन्स आनी हांगा थंय झगडीं. सर, उदाहरणां दिवंक शकतात तुमी? हय, फॉर एग्जाम्पल आमी जेन्ना पळय तियात्र बरयलो झगझगता तितलें भांगार न्हय, हें आमच्या गांवांत घडलेली खबर. झगझगता तितलें भांगार न्हय म्हळ्यार आमचे लोक आपलो धंदो सोडून, फिशींग, एग्रीकल्चर सोडून त्या वर्सांनी कुयटचो मोग लागलेलो. लोक सगळे हें सोडटाले, थंय वयताले. आनी उपरांत जेन्ना पळय थिंगा त्रास जाले आनी हांगासर जे कोण आमचे हे धंदे घेवन रावले ते सक्सेसफूल जाले. देखून हांवें म्हटलें तें कितें, झगझगता तितलें भांगार न्हय. कित्याक तुका दिसता तर गाल्फाक वचोन तूं पोरजोळटलो म्हणून तें सदांच सारकें न्हू, दिसता तशें नासता. सर, आयज आमी तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा ही तियात्रा खातीर खूब वावर करता ते पळयतात. पूण खरेपणीन ताचें बीज, ताची सीड आसा ती तुमचे वरवीं जाल्ली आसा अशें कळून येता. कित्याक तियात्र अकॅडमीचे पयलेच अध्यक्ष तुमी जावन गेले. तो तियात्र अकॅडमी कशी जल्माक आयली आनी ताचेर इल्लेशें आमकां उजवाड घालशात. तियात्र अकादेमी खरें म्हटल्यार म्हाका तियात्राचो मोग, कित्याक आमी सायप्यां वाड्यान वर्साच्या वर्सा तियात्र करताले, जशें पळय सांगलां पळय तें. आनी आमी त्या तियात्रांनी पर्यंत इनोवेशन्स हाडूंक हें करताले. तेन्ना कला अकादेमीचें कॉम्पिटिशन नासलें. आमी खूब मराठी नाटकां पळयताले आनी मराठी नाटकां पळयल्या उपरांत तूं जायतें शिकोंक मेवतालो. तांचो स्टँडर्ड खूब उंच आसतालो. पूण आमी तें कितें ना कितें वापरून सायप्यां वाड्यांतले तियात्र
अदीक बरें करूंक वावुरताले. म्हणटकूच जेन्ना कला अकादेमीन हें अनावन्स केलें तो आमकां एक सारको फायदो, कित्याक आमचे जे प्लॅन्स आसले, जें कितें बरेंपण दाखोवं येता तें तितूंतल्यान दाखोवपाक आमकां मेवतलें म्हणून आमकां हें जालें. आनी ताका लागून हांव जेन्ना खूब प्रायज जिखतालो, हांव तियात्रिस्तांच्या तोंडार आसलो, तियात्र मोगयांच्या तोंडार आसलो. म्हणटच दिगंबर कामत गोंयचो मुखेल मंत्री जालो आनी ताणें चिंतलें कल्चरल पॉलिसी ऑफ गोवा ही घडोवन हाडपाक. तेन्ना कल्चरल पॉलिसी नासली आनी ही पॉलिसी घडपाक ताणें डॉक्टर नंदकुमार कामत एका चेअरमॅन केलो. आनी डॉक्टर नंदकुमार कामतीन आनीक जायत्यो सब कमिटीज केल्यो आनी त्या सब कमिटीनी तियात्रा विशीं जें कितें जाय तें तांकां दिवपाक ताणें म्हाका नोमी हाडलो. हांवें तियात्रा विशीं म्हळ्यार तियात्र कसो जावचो, तियात्राचो डेवलपमेंट कसो जावचो, तियात्र आतां खूंय आसा अशें हें करपाक, ताचो इम्प्रूवमेंट करपाक हांवें 16 वा 17 सजेशन्स दिलीं बरोवन. ही सजेशन घेवन हांव डॉक्टर नंदकुमाराशी गेलो. डॉक्टर नंदकुमारान तें वाचलें आनी म्हणूंक लागलो हें तुवें बेस्ट, हें सगळें बरयलां. तियात्राचो उखल कसो जावचो, डेवलपमेंट कसो जावचो, तो प्रिजर्व कसो करचो, हें सगळें तुवें घातलां. पूण हें कोत्तलो कोण? दॅट वॉज द क्वेश्चन. हांव घुस्पलो. म्हणटकूच तो म्हणलो पळय हें सगळें करपाक एक संस्था जाय आनी ताच्या तोंडांतल्यान पयलें उतर येयलें आमकां तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा जाय. हें नांव प्रोफेसर नंदकुमार आनी ताणें म्हाका सांगलें हें तुवें पळय 16-17 सजेशन घातलां, तेच्या खाला 18 सजेशन घाल मोठ्या लेत्रांनी की हें सगळें इम्प्लिमेंट करतलो जाल्यार गव्हर्मेंट ऑफ गोवा शूड इस्टॅब्लीश तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा. तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा इस्टॅब्लीश करून आतां फुडलो तियात्राचो जो उखल आसा तो ह्या अकादमीच्या सावळे खाला जातलो अशें म्हणून आमकां खात्री आसा. हांवें पळय 16-17 सजेशन्स एका दिल्लीं सरकाराक हें करच्या आदीं, पॉलिसी फायनलायज जावच्या आदीं. जेन्ना हांव प्रेजिडेंट, म्हाका प्रेजिडेंट केलो 3 वर्सां खातीर, हांवें पयलें केलें म्हणल्यार स्किम्स. आनी ह्यो सगळीं जी सजेशन दिल्लीं त्या सजेशनांची एक स्कीम अशी करून सुमार 20 नव्यो स्किम्स तेन्ना घडोवन हाडल्यो, इन्क्लुडींग चिल्ड्रन्स थिएटर, डॉक्युमेंटेशन, रिसर्च, मागीर न्यू डायरेक्शन, एक्टींग, स्टेज सेटींग, बॅकग्रावंड म्युजीक, हें सगळें आदीं आमच्या तियात्रांनी आसूं नासलें. 2 वर्सां पळयता तियात्राचे सर्तीन की तुमचो पंगड जरूर आसता, कित्याक जेन्ना सावन ही सर्त स्टार्ट जाल्यात म्हाका दिसता 50 वर्सां जालीं आनी 50 वर्सां तुमचो पंगड कांदोलेचो, तुमी कला मोगी, तुमची भुरगीं उमेदीन ह्या शोवान तुमच्या ह्या तियात्राच्या कॉम्पिटिशनान भाग घेतात. आनी तो तुमचो एकूच शो आसता आनी त्या शोवान तुमी तुमचें ध्यान, मन, त्याग, तपस सगळें करून तुमी बरो एक शो घालतात. आनी 2 वर्सां तातूंत एक नवो प्रयोग आसता. यू ट्राय एक्सपेरिमेंटींग न्यूअर थिंग्स इन दॅट होल अरिना ऑफ तियात्र. जशें की तुमी तुमचे बिकॉज ऑफ युअर सायन्स बॅकग्रावंड तुमी शॅडो प्ले यूज केला, द यूज ऑफ लायट्स, द यूज ऑफ शॅडोज, सावळ्यो यूज करून, जशें की आतां एक सुइसायड सीन ती दाखोवंक जायना, इट कॅन बी व्हेरी गोरी, सो ती तुमी सावळेचेर दाखयतात बिकॉज ऑफ लायट्स. सो तुमी सायन्स टीचर आसल्यान आनी शॅडो प्ले हे नवे प्रयोग कशे तरेन हे तुमकां येवजता? हें पळय एक्सपेरिमेंटेशन करपाचें तें अदीक करून आमकां मराठी नाटकांतल्यान येयलें. इन्स्पिरेशन फ्रॉम मराठी ड्रामाज. लिंगनाथ नायक म्हणून एक टीचर आसलो आनी म्हाजो आमीग एक नेविस माशादो, तोवूय टीचर, इन्स्टिट्यूट ऑफ इन्स्ट्रक्शन पणजे हांगा शिकयताले आनी तो मराठी नाटकां करतालो आनी ताका लागून आमी मराठी नाटकां पळोवपाक लागले. आनी
थंयचर ज्यो कितें पळय आमी घडण्यो पळयल्यो ओजेपां कशीं पळयलीं तातूंतली कितेंपणी आमी आमचे तियात्राचे माचयेर हाडचें अशें चिंतून इन द 60s पणशीकार एक व्हडलो आर्टिस्ट तेजें तो मी नवेच हें मराठी फिल्म येयल्लें आनी तितून फिरती माची आसली रिवॉल्विंग स्टेज. सो फिरती माची हो एक नवो प्रयोग तुमी एक्सपेरिमेंट केलो आसा. तेचें पयलें आनी दुसऱ्या वर्सा आमी सायप्यां तेन्ना हें ना कॉम्पिटिशन ना सायप्यां आमच्या वाड्यांतल्या तियात्रान फिरती माची करूंक रिवॉल्विंग स्टेज केली. कशी केली सर ती? सक्सेसफूल जाली ना पूण जालें कितें आमकां तेन्ना टॅक्निकल बातींतलें नासलें. आमी एक आमचो हिलरी म्हणून एक कार्पेंटर आसलो एक व्हडली चींच पडलेली आसली ती कातरली बरी दिरून सारकी आनी थिंगा मोदें एक होल केलो. ओके. वयल्यान स्टेज हें केली चारेचेर आनी त्या होलान हें करून ती हें केली आनी हातीन गुवणावपाची. ओके. एक मनीस आसलो गुवणावपाक. दोग जाण एक वदान त्या वदान गुवणावपाक. पूण जालें कितें आमी सायन्स टिचर खरें पूण तेन्ना आमकां सायंटिफिकली चिंतूंक जालें ना. आमी ती स्क्वेअर केली. ती जावंक जाय आसली सर्कुलर. म्हणजे फुडली स्टेज पळय आसली आमी तो एक रूम केलोलो रिवॉल्विंग स्टेज रूम तो पळय आमी गुवणांक गेले गुवणावना फुडें ती फुडें वचना जाली बिकॉज इट वॉज ए स्क्वेअर. जरी तो ती सर्कुलर आसलो जाल्यार ती सक्सेसफूल सारकी जावपाची. ती काट करूंक जाय आसलेली. त्या टायमार जाता त्या टायमार जाली ना म्हणजे त्या खातीर कितें जालें एक आमी एटेम्प्ट केलो रिवॉल्विंग स्टेज करपाक आमची धाडस दाखयली आनी सक्सेसफूल जालो ना. पूण एकदां सक्सेसफूल जायना जाल्यार दुसरे फावटी जाता हें मनान धरून अशें खूब जें कितें नवें नवें तियात्र माचयेर हाडलें शॅडो प्ले सांगल्या त्या प्रमाणे मागीर थॉट्स जेन्ना मनीस चिंता ताचे आतां नव्या तियात्रांनी जायते हेवटेन एक आवाज येता गुड एंजल बॅड एंजल इंग्लीश प्लेजांनी तशें येता तसलें सगळें आदी आमी दाखोवन येयल्या. आनी एक म्हाका तुमची तुस्त आनी तोखणाय करपा सारकें लागता वेगवेगळ्या तियात्रिस्टांकूय हांव पळयतां की तुमी तुमचे तियात्र एके तरेन डॉक्युमेंट करतात पब्लीश करतात पुस्तकां हाडटात. आतां दुसरे तियात्रिस्टां कडल्यान हांवें विचारल्यार ते म्हणटात की आमी एके फावटीन पब्लीश केले जाल्यार ते कोणूय यूज करतलो आनी कसले तरेचे प्रयोग करतलो आनी ते वाटेर पडटले. सो तुमी तुमचें म्हणणें कितें की डॉक्युमेंटेशन केलें पब्लीश केलें कांतारां पब्लीश केली ताची म्युजीक लेगीत दिलें जाल्यार कोणें वापरलें जाल्यार तुमकां ताचें कितें हरकत आसा? ना ते फळपेण वापरपाक लागूनच करता दुसऱ्यांनी वापरचें म्हणून करता. जुआंव ऑगस्टीन फेर्नांदीस फादर ऑफ तियात्र आमी ताका म्हणटा ताणें पर्यान त्या काळार पुस्तक रुपान आपले तियात्र बरयले प्रिंट केले. आत बरपां जी कितें आसली ती ताणें इतली बेस बरी सांबाळून दवरली ती आजून पासून आमकां वाचूंक आनी करूंक मेळटा. आतां तूं पळय मिंगेर रोडगे इतलो फामाद तियात्रिस्ट तेजें कितें आमकां वाचूंक मेळटा? कांय ना. कित्याक? डॉक्युमेंटेशन ना. सो हें चिंतून हांवें सुरवात केली. म्हाज्या आदी आल्फ्रेड रोजानूय केलां आनीक कोणें थोडें पूण चडशें म्हाज्या लागच्यान जालां आनी आजून पासून हांवें 5 वॉल्युम्स काडल्या. तियात्र गोंयच्या समाजाचो आरसो हीं पुस्तकां 5 पुस्तकां काडल्यां. एका पुस्तकान 4 तियात्र आसा म्हणल्यार 20 तियात्र आजून पासून पब्लीश जाल्या आनी आनीक 2 म्हयन्या मदें आनीक 5 वॉल्युम्स म्हणल्यार आनीक 20 तियात्र पब्लीश जावपाचे आसा. म्हणल्यार टोटल फुडलें वर्स येता म्हणसर टोटल 40 तियात्र म्हाजे पुस्तक रुपान आसतले. सो ह्या खातीर कितें आहा तूं तर तूं जें कितें रोसताय तें तुज्याच भितर दवरलें जाल्यार ताका कसलोच फायदो ना. तें तर दुसऱ्याच्या हातान पडलें आनी तें तिणी पासून तर केलें जाल्यार जावं घोडे तेंच्या लागीं त्या स्टँडर्डाचो तियात्र करूंक जायना जात. पूण वेरी फॅक्ट दे आर ट्रायींग इज वन ऑफ द बेस्ट सायन्स फॉर द प्रमोशन ऑफ गोवन तियात्र. सो त्या खातीर हांव जाल्यार म्हणटा जें पुस्तक रुपान कितें घडटा
ते फुडाराक उत्ता. तुमचे ते कांताराचे जे पुस्तक हांवें वाचलां तातूंत तूं ताचे लिरिक्सूच न्हय पूण ते लिरिक्सा बरोबर ताचे नोट्स म्युजिकल नोट्स आनी त्या भायर ताचो अणकारूय दिता. सो अणकार दिलो त्या कांताराचो इंग्लीश भाशेन जाल्यार ग्लोबली ताचो फायदो जावंक शकता. नो जालें कितें, एक जपानीज लेडी, नांव येना तिचें आतां म्हाका, फाटीं ती गोंयां येयल्ली, ती रिसर्च करताली ऑन गोवन सॉंग, आमचे कांतारा, आनी तिका कोणें पुणी म्हाका म्हाजे रेफरन्स दिल्ले. म्हणटच ती म्हाका पणजे मेवताली, चड करून पणजे मेवताली, आनी तिका हांवें सगळें सांगचें पडटालें हें करून, ट्रान्सलेट करून. ती आल्वारेसाचें कांतार, हेचें कांतार, तेंचें कांतार, ती तेणी कोणें पूण तिका क्लॅसिफाय करून दिल्ली डिफरंट टायप्स ऑफ सॉंग. आनी ती त्या खातीर त्या हेका लागून अदीक करून म्हज्या मनान येयलें की कांतार दिवप, फुडाराक तो कोण गायतलो जाल्यार तेज्या बरोबर तेजें संगीत दिवप, आनी कोण तर कोंकणी नोको तो मनीस तो तें हें करतलो जाल्यार तेजें ट्रान्सलेशन दिवप. ह्या कारणाक लागून, ह्या तिनूय कारणाक लागून हो जो हांवें कांतार गोंयचें दायज हो हांवें पयली वॉल्यूम काडल्या. तसले आनीक 4-5 पासून येवपा सारके म्हाजे 100 कांतारा एका वॉल्यूम, एका 100 कांतारां, आनी 100 कांतारांनी सगळे सोलोज, डुएट्स, दुओस, त्रिओस, क्वार्टेट सगळे जी फॉर्मेट आहा, कोरल सगळें आसा. सो सगळें फुडें बरें जालें जाल्यार आनिकूय अशें वॉल्यूम 1 येयला, 2, 3, 4 पासून येवपाची शक्यता आसा. आनी एक बरी गजाल आसा की तुमचे तियात्र सर जायत्या एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूशनांनी शिकयतात, जशें की बोर्ड ऑफ स्टडीज कोंकणी तांणी तुमचो तियात्र आमी सगळीं एक, म्हाका दिसता तोच तियात्र सेकंड इयर BA कोंकणी भुरग्यांक शिकोवपाचे तांचे सिलेबसान आसा तो. तशें तियात्राचेर एक पेपर आसा ॲट द मास्टर्स लेवल कोंकणी हातून. तशेंच तुमचे तियात्र ताचेर सोदवाव जाल्लो आसा PhDच्या मळार पासून. फादर लुईस हांणी तुमच्या तियात्रांचेर PhD कडून मेळिल्ली आसा. तुमच्या ह्या डॉक्युमेंटेशनाक लागून हें घडटा, हाचेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? नो, त्याच खातीर म्हणटा न्हू, डॉक्युमेंटेशन इज ए मास्ट. जरी तर तुवें पासून तर बरयलें आनी माचयेर पासून हाडिनासतना तो डॉक्युमेंट केलो, केन्नाय पूण कोण पुणी फुडाराक करतलो. डॉक्युमेंटाची दुसरें इम्पॉर्टन्स म्हणल्यार 100 जाणांक तें वाचूंक मेळटा, आनी वाचल्या उपरांत ताचो घोस्त कितें तो, ताची स्टँडर्ड कितें, हें सगळें बऱ्या वाचप्यान, एक बरो शिकलेलो वाचपी जालो जाल्यार तेज्यान तें सगळें करूं येता. सो त्या खातीर तुजी बरपावळ जी आसा ती पयले सुवातेर कितल्या दर्ज्याची तेवूय कोण पूण इवाल्युएट करता. हांव जाल्यार एक म्हणटा, आमच्या तियात्रिस्तांक म्हणटा, जरी कोणेंय तर सांगलें पासून तूं म्हणटालें तशें की तें तियात्र तुवें मागीर कोणें उजार करता, आयज शेक्सपियर आजून पासून जिवो आहा. हांव म्हणटा जिवो आहा, तो जिवो आहा म्हणून न्हू, ताचे तियात्र, ताची नाटकां, ताचे ड्रामास पुस्तक रुपान येयलीं आनी ती आयज आमच्या मदें आसा. कितल्या भासांनी येयली, संवसारांतल्या कितल्याच भासांनी येयली, आनी तो आखो संवसारभर फामाद आहा. आमच्याय तियात्रिस्तांनी हें चिंतपाक जाय. जरी तर ते गोंयकारां मदें उरतले, दुसऱ्या हेरां मदें उरतले, जाल्यार तिणी पुस्तक रुपान आपले तियात्र छापपाक कशें करून हाडूंकूच जाय, कित्याक मागीर ताचे सोदवाव जातलो, ताचेर कंपॅरेटिव्ह स्टडीज, तुलनात्मक अभ्यास जावंक शकता, आनी वयर उचल्या दर्ज्यार आमचो तियात्र गोंया भायर पावंक शकता, हातूंत दुबावूच ना. सर, तुमचे तियात्र पळयल्यात न्हू, तातूंत एक तरेची एक मॉरल लेसन आसता, तातूंत एक भुरग्यांक नवी दिशा दिवपी सारके व्हॅल्यूज आसतात. पूण आयज कालच्या तियात्रांनी आमी ते व्हॅल्यू बेस्ड मॉरल लेसन्स चोबरशे पळयना. हाचेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? पळय, हांव जेन्ना तियात्र म्हणटा न्हू, आमचे गोंयचे तियात्र हांव 2 भागांनी मांडटा. एक कमर्शियल तियात्र आनी दुसरो नॉन कमर्शियल तियात्र. आतां हांव कमर्शियल म्हणटा, ताका जायते जाण प्रोफेशनल तियात्र म्हणटा, पूण म्हाका
तातूंत प्रोफेशनलिजम म्हटलेलो कांयच आसना, देखून ते कमर्शियल तियात्र. आतां तर नॉन कमर्शियल तियात्र म्हटल्यार जे कला अकादेमीच्या कॉम्पिटिशनाक जाता पळय ते. म्हणटकूच हें जें आसा जो पळय स्टँडर्ड बरोवपाचो स्टँडर्ड, काणी वेवस्थीत आसची, हें चड करून कला अकादेमीच्या तियात्रांनी बरपावळीन मेळटा. म्हजें एक विचारपाचें आसा, आदले तियात्रिस्ट जे आमी ज्येश्ठ तियात्रिस्ट जे सम ऑफ देम हॅव एक्सपायर्ड, त्या तियात्रिस्टां मदें आनी आयज कालच्या तियात्रिस्टां मदें एक दिसपा सारको अंतर कितें? दिसपा सारको अंतर म्हणल्यार सोंपो. आदल्या तियात्रिस्टांनी बेस बरे तियात्र केले पूण दुडू जोडले ना. आयच्या तियात्रिस्टांनी सगळे म्हणना, जायत्या तियात्रिस्टांनी बेस बरे दुडू केले पूण तियात्राचो दर्जो वाडोवपाक वावरना. आय थिंक बरे भाशेन तुमी हें व्हेरी क्लेवर्ली आनी ब्रिलियंटली तुमी हें आन्सर केलें सर. खूब खुशालकाय भोगता. फुडले पिळगेक आमी तियात्राची मातशी सुरक्षीत दवरतली जाल्यार तुमची सूचना कितें? हाऊ कॅन वी प्रोटेक्ट द स्टेज ऑफ तियात्र फॉर द फ्युचर जनरेशन? पयले सुवातेर हांव म्हणटा, आमकां तियात्राचो मोग आसपाक जाय. जेन्ना तुका कसलेच वस्तूचो मोग आसता तेन्ना ती वस्त बरी सांबाळून दवरपाक प्रयत्न करता. वो सुंदर आहा तेज्याहून सुंदर करपाक प्रयत्न करता. सो आमच्या तरणाट्या तियात्रिस्टांनी खरेंच तियात्राचो मोग केलो जाल्यार पयले सुवातेर तांचे भितर एक उमेद उत्पन्न जातली. मागीर तो हार्डवर्क जावोच. हार्डवर्क जावो, तेणी कांतारां घडोवपाक, तियात्र बरोवपाक. आनी चडशे आतां कितें करता, कोणूय बरयता, प्रशिक्षण गरजेचें, ट्रेनींग गरजेचें. खूंय ना खूंय तेणी जी वर्कशॉप जाता त्या वर्कशॉपांनी ती एटेंड जावपाक जाय, शिकपाक जाय आनी बरे भाशेन तियात्र बरोवपाक जाय. आनी एक सांगता, बरें तियात्र बरयतलो जाल्यार तुवें बरें वाचप करपाक जाय. खंयचोय विशय जावं, तूं वाचतोच राव, वाचल्यारूच तुज्यान तुजें बरोवप अदीक बरें करूं येता. म्हणल्यार आमच्या तियात्रिस्टांनी, आमच्या अदीक करून तरणाट्यांनी तें वाचप मागीर कोंकणींतल्यानूच जावंक जाय अशें ना. वाचप खंयचेय भाशेंतल्यान जावं, पूण तितून तुका पळय जाणवाय मेवता, ती तुज्यान आंगातूय वापरून तूं जें कितें बरयताय तातूंतल्यान नवेंच कितें बऱ्यांतलें बरें घडूं येता. सर, आतां आमचो वेळ सोंपपाक पावला, पूण वेच्या आदी सर आमी तुजे लागीं एक विनंती मागता. तुमचे खास कांतार चारूच वळी जाल्यार जाता आमचे खातीर गांवचे, कित्याक तुमी इतली बरीं कांतारां गायिल्लीं आसा आनी त्याच भाशेन तुमी बरयल्लीं आसा. एक तुमचें आदलें कांतार ल्हानपणाचे पासून चलता जेन्ना तुमी तरणे आसले तेन्ना. हांवें 700-800 कांतारां घडलीं आसतलीं, पूण हांव एकूय कांतार अशें देकोर बाय हार्ट जाणा म्हळ्यार ना. पूण एक जेन्ना पळय प्रेम कुमार गोंया येयल्लो इन 1970s, तेणें म्हाका आपल्या तियात्रान घातलेलो आनी एक कांतार म्हणटालो. आनी तें कांतार हांवें एकदांच तेजे तियात्रान म्हापशां न्हेसलो आनी उपरांत आनी फुडें वचोंक ना. तेन्ना हांव इंटर सायन्स करतालो. आनी तें कांतार, तेजो तियात्र एकदम मोडतीकार म्हणून तियात्र, सगल्यो सिन्स आनी लोक सगळो नाजूक सारको दिपकवलेलो, पूण एक पासून कांतार रिपीट वचोंक नासलें. हांव गेलो कांतार म्हणपाक आनी म्हाजें एकदां म्हाका 2 फावटी 3 फावटी हाडलो आनी तेणें म्हाका वेंग बा मारली कोणें प्रेम कुमाराक. तेन्ना म्हाका दिसलें थंयसर हांव खूब खोशी जालो आनी हांव इंटर करतालो. फाल्यां म्हटल्यार तर हांव मारगांव गेलो आनी थंयसर रातचें तियात्र जातालें 10:30, घरा पावता म्हणटा जातालें 2-3. म्हणटूच मारगांव तर गेलो जाल्यार म्हटलें थंयसरूय म्हाका सपोर्ट, लोकांचो सपोर्ट मेवतलो आनी हांव जायत घडी आय मायट निग्लेक्ट माय स्टडीज. आनी देरफॉर हांव हांगा गेलो ना, खंय मारगांव गेलो ना आनी एकाच तियात्रान बंद केलें. पूण तें कांतार जें पळय घडलेलें तेजें तुका हांव 4 उतरां म्हणटा. कॉमेडी कांतार. एकदम बरें. जा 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 आरे जा जा जा,
तुका जाय जाल्यार काजार जा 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 आरे जा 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 काजार जातोच कोमयांक आपूंक जाय बा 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 कोमयो बा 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 पुरो देव बरें करूं सर. तूं काय कर कोंबयांक बा तर तुम्ही मुळेच आता आमचो हो निमडो पड्डो आमच्या मुलाखतीचो आनी हो पड्डो आमी देंवयतना आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा सर. तुमी आमच्या स्टुडियोन आयले आनी आमकां तियात्रा विशीं आनी तुमची इतली खोलायेन बारीकसाणेन तुमी तियात्रा विशीं आमकां म्हायती दिली सर. आनी तुमचे इतले गिरेस्त इतले रेपर्टुआर आहा तियात्राचे माचेर इतलें बरें दिसलें तुमचे बरी मुलाखत करून. आमच्या प्रेक्षकांकूय जबर खूब खुशालकाय जाल्या आसतली. न त्या खातीर हांव तुमकांय देव बरें करूंक म्हणटा. कित्याक पयले सुवातेर तुमी त्रास घेवन बरे विंचून काडलेले प्रश्न म्हाका केले आनी त्या खातीर त्या प्रमाणे म्हाका जबाब दिवपाक सोंपेपणां जालीं. देखून तुमकां आनी दूरदर्शनाक देव बरें करूंक म्हणटा. पणजी दूरदर्शनाचे वटेन हांव ग्लेनिस मेंडोन्सा आनी म्हजी बरी सर थॉमस इन कार्दोज दोगांय जाणां आमी तुमकां तुमचो निरोप घेता आनी देव बरें करूं म्हणटा.